Villagers of Palaskatta, Molim, Sunwardim have once again launched a protest against the alleged Pasekar food factory, expressing strong frustration over the persistent foul smell affecting their daily lives. According to locals, the situation has worsened to the point where children are unable to eat their food due to the unbearable odor coming from the factory. Residents claim that despite repeated complaints, not a single local government authority has taken concrete action to address their concerns. 3 दिस 4 दिस शेगीत रस्त्यावर बसली किती तरी जातलो उपाय म्हणून आमका कोण तरी मायबाप कसो येयलो सांगपाक किती तरी 4 उतर सांगली आमका हेजे फुडें आमी कितें वयची न्हू म्हणून आमी आयकून घेतली वचपाक न्हू थंय वचून येयली पूण हेजो परिमण कितेंच जायना तो चडान चड घाणी करता कसल्यो घाणी करता घरान रावपाच्यो बी ना आनी जेवपाच्यो बी ना आमचे कितें फायदो रावून कितें येदो मोठो आमचो गांव आसा 50 घराचो आणि गावाक जर एकटो मनीस फोंड्या शहरांतल्यान येवन जर हांगा तो जर इतले वेस्टाचे जर घाणी करता जाल्यार आमचो गांव रावून कितें आमी इतलो धनगर लोक सगळ्याक पावपी रावपी आमी डोंगराचे सगळ्याचे करपी लोक धनगर लोकांक जर तो मारता जाल्यार इतलो गव्हर्नमेंट आमचो कितें दोळे धापून आसा गावाक एकटो आयकना आणि एकट्याक जर गाव हो करता जाल्यार गावाक मारता जाल्यार आमी रावून तरी फायदो कितें आमी रावपाचें ना न्हू हांगा कित्याक रावतले आमी आमकां कितें तरी परिमण कोणी तरी बाबा बरें जावचें कोणी तरी रावचें म्हणून आमकां कोणी तरी म्हायती दिवपाची कितें बाबा हे जाऊ नये हे गांवाचेर करूं नये म्हणून कोणी तरी कितें करपाचें आशिल्लें हो फुडें फुडें करता कोण पुलिसा कडेन गेले पुलीस तेचे कोणा कडेन गव्हर्नमेंटा कडेन गेले गव्हर्नमेंट तेचे जाल्यार आमचो कोण आमी रावपाचें कशें ते आमी कितें म्हणटा ते कोण ते येता पळय व्हडले ते हांगा रावने आनी आमकां खंय तरी ते धाडून ये तेंच्यांनीच रावपाचें न्ही हांगा आमी कितें करतली बायल भुरगीं येवन सदांच आमच्या रस्त्यार रावपाक जाता आनी सदांच आमी रस्त्यार रावपाची तेंच्यान आमकां रस्त्यार देवयला आमी केन्ना रस्त्यार रावूं नाशिल्ली पूण आज हांव तेंच्यान जवळ जवळ 3 म्हयने जाले आतां आमी हेका लागलेले आसा हे चालू आमची ही ड्युटी आसा पंचायती वयता आनी कोणा कडेन वयता आनी कोणा कडेन वयता सदांच आमच्यान वचपाक जाता आनी आमचे वावर कोण करतलो आमची भुरगीं आमी कशी पोसपाची आज भुरगीं घरान येयल्या घाणी जेवणाक चेडूक वचना फाटल्या दारार घाणी फुडल्या दारार घाणी कशी करपाची कितें सांगा पळया तुमी आमकां इतलो गांव आमचो आसतना गांवाक तो एकटो मनीस भिना म्हणजे त्या लायटीची कनेक्शनां दिल्ली त्यांनी परत जॉइन केली म्हटल्यार लायटमॅन तेजे आसा गव्हर्नमेंट तेचे आसा लायटीचे आनी गांवाचे कितें आसा पीडब्ल्यूचो पंप तेजो एक्शन करपाक गेली तेन्ना तो म्हणपाक लागलो आपूण इलिगल घेवन स्वता घेतला जाल्यार पीडब्ल्यूचो काडून येलो कित्याक तेंच्यांनी तो स्वताचे आसपाक जाय आसले न्ही 2 कनेक्शनां काढली एक कनेक्शन तेंचे परत लावून दिले कित्याक दिले ते दुसरे कित्याक दिवना अजून ते काल आमी म्हटलें म्हणून आमकां सरपंच म्हणपाक लागलो लायटमॅन तेचो आसा तांकां खबर आसा न्हू कितें भितर शिजता ते पंचायतीक सगळें खबर आसा भितर कितें आसा कितें ना ते तांकां खबर आसा न्ही फाटल्यान जर आमकां तुमी उलोवपाक सपोर्ट करपाक तुमी पंचायत अशी उलयल्यार लोक कितें उलयतलो पंचायत सदांच आमचे आवय बापूय आसता कितें पंचायतीचे मेंबर आसा पंच आसा सेक्रेटरी आसा तो परमनंट आसता ते कितें झरीचेच उदक पंच आसा ते 5 वर्सां पंच जाता दुसरे कोण तरी जाता पूण पंचांनी आमकां अशें उलोवं नये आमचे खातीर पंच उबे रावता पंच आमच्यानूच निवडून येता न्हू लोकांतल्यान गांवांतल्यानूच निवडून येता न्हू लोकां खातीर येयना ते आपूण येता व्हडले म्हणून आमकां अशी उतर दिवपाक जायना तेंच्यान आमी आज बायलो ना थंय भुरगीं बाळ आमची रस्त्यार सरता डेली रस्त्यार सरता आमी सद्दां रावतली थंय उदक पिवपाक गेल्यार आमकां उदक सामको रेबो येता लायट आमकां दिसाक 10 फावटी जरी वयता आमी करतली कशी हितून कसो कायदो करपाचो तुमी सांगपाचें आमकां. A few days ago, the villagers had temporarily called off their protest following assurances from local MLA Ganesh Gaokar. However, with no visible progress since then, the community has decided to continue their protest by sitting across the factory access road and have made it clear that the agitation will not stop until the factory is removed from the village. जेन्ना लोकांचे सरकार, हेल्थ, प्रशासन तशीच पंचायत आयकना तेन्ना लोकांक खंय तरी रस्त्यार येवपाक पडटा आनी आमी पयले मिराबाग हांगा बंधाऱ्याक लागून 49 दीस ते लोक रस्त्यार बसून रावले आनी खंय तरी तांकां जैत मेळ्ळो आतां हांव आसा पळसकट्टा मोले भागांक आनी तुमी म्हाजे फाटल्याच्यान हे पळयतात जाणटेली लोक तशी भुरगीं बारीक बारीक भुरगीं ही बसल्या एक पार्सेकर फूड तेंच्या गांवांक खंय तरी पोल्युशन करता सगळो तेंच्या घरांनी वास येता सगळे कुसलेलो वास येता ते खातीर तांकां जेवपाक सुद्दां मेळना म्हणून हे लोक हांगा बसलेले आसा आनी खंय तरी न्याय मागतात आतां कितलेशेच म्हयने जाले वर्सां जाले हांगा बसून अशे हो जो प्रोटेस्ट आसा वो करतात आतां हांव तेंचे फुड्यान बसून आसा म्हाकाच स्वता कळटा की हांगा कितले गरम जाता आनी कितले फातर तोपतात सगळे पांयांनी सो अशे हे त्रास घेवन हे लोक जे आसात ते हांगा बसून आसात पूण अजुनी पर्यंत तांकां न्याय मेळना खंय तरी सगळे प्रशासनां जी आसा हांकां फटयतात अशे ते लोक म्हणटात
आणि त्या खातीर तांकां न्याय मेळपाक खंय तरी कठीण जाल्लो आसा. आता पार्सेकर फूड जे आसात हांगच्यान हो रस्तो गेला त्या रस्त्यार हे लोक मदीं बसून आसात आणि ते सांगतात की ती जी फॅक्टरी आसा तितून सगळं कोंबड्याचे जे वेस्ट आसा ते सगळं कुसयता, फर्टिलायझर करता, सगळो जो वयर सगळो गॅस वयता ते गॅस सगळो जो आसा हो गांवाक पसरता आणि तांकां रातभर तेजो वास घेवन रावपाक पडटा. त्या खातीर ती म्हणटात की ती फॅक्टरी जी आसा ती थंयच्यान काडची. आता हेज्याय पयलीं बसलेली जी असेंब्ली आसलेली त्याचे पयलीं बी हे लोक जे आसा हे हांगा बसलेले, पूण जे स्थानीक आमदार आसा गणेश गांवकर हेणी येवन तांकां आश्वासन दिलें की आपूण तुमचो इश्यू जो आसा सॉर्ट आउट करतलो, तुमी उठा. मागीर ती उठली, पूण अजून पर्यंत गणेश गांवकाराचोय पत्तो ना त्याच्या आश्वासनाचोय पत्तो ना. त्या खातीर परत एकदा हे लोकांक हांगा येवन बसपाक पडले. आता हितून मेजॉरिटी पळोवपाक गेली जाल्यार सगळे धनगर समाजाचे लोक आसा आणि हे सगळे लोक जे आसा हे आपल्या भुरग्यांक सगळे हांगा घेवन बसलेले आसा. गणेश गांवकारा कडेन न्याय मागतात, मुख्यमंत्री डॉक्टर प्रमोद सावंता कडेन न्याय मागतात की आमकां ही जी फॅक्टरी आसा ही काडची, जेणे आमच्या गांवाक पोल्युशन जाता, आमचे जे वळ आसा तितूंत सगळो वेस्ट वयता आनी सगळं वॉटर उदक आसा ते सगळं पोल्यूट जाता. सो ते थांबोवपाची गरज आसा, आमचो गांव वाचोवपाची गरज आसा. हेराल्ड मिडिया खातीर गौरी सतरकर.